उर्बेन तुका नावडताव सोमिया दिनवाशी काळजात उपकार मानताव जियेंत आमच्या तुज्या विची देण्याक सोम्या कितें पाटी आमी दी मोगान विण्यान आमी तुजी स्तुती गाता होवी दिसायच्या मधुर गितान तुका आमी आजवा कंटा मोगाळ सोम्या आमच्या भक्तीन उर्बेन तुका नावाडताव सोमिया दिनवाशी काळजात उपकार मानताव जियेंत आमच्या तुज्या विची देण्याक सोम्या कितें पाटी आमी दी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भगवंत पाद्रे पियोताई भोवमोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आज सप्टेंबराची 2 तारीख बुधवाराचो दीस भगवंत पाद्रे पियोच्या नोवेनाक आमी हांगासर आयल्या आनी ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी हांगासर जमल्या आयच्या वंजलान जेजू म्हणटा देवाच्या राजाची बरी खबर हे राजा की हांवें परगट करूंक जाय हे खातीर म्हाका धाडला देवाच्या राजाची बरी खबर ती मोगाची खबर देव मोग आनी जेजू मुखांतर ओ मोग सगळ्या मनशा कुळाक उगडाप जालो आनी कश्टांतल्यांक दणसांतल्यांक निराधाऱ्यांक अनाथांक आनी हर वर्गाच्या लोकांक देवाचो मोग फावो जालो देखून सांत पाद्रे पियो मुखांतर होसो मोग आमकां पराजिताच्या सक्रामेंतान एवकरिस्ताच्या सक्रामेंतान आनी आमच्या दिसपडट्या जिवितान नोवेना द्वारे आमच्या मागण्या द्वारे आमकां लाभता देखून ह्या वर्त्या सांता खातीर पाद्रे पियो खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया आनी हें मिसाचें बलिदान फावो ते परे भेटोवचे खातीर आमकांच आमी आतां तयार करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तणाव सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगवान सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकुत सोम्या काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोम्या काकुत सोम्या काकुत
प्रार्थुया. सर पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याचका सांपियोग तुझ्या पुताच्या पाशवांच्या घायांनी नेटून ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसाद्वारी तुझ्या अगणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवांत एकवटून रावूंक आनी संतोषान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सां पावलून कोरींतकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावानो, आत्मीक मनशां लागीं उलयले बरी तुमचे लागीं उलोवंक म्हाका साध्य जालें ना. तुमच्या सैमाच्या स्थळार रावून बाळशां लागीं उलयले बरी म्हाका उलय जाय पडलें. देखून तुमकां हांवें शीत दिलें ना, बगार दूद दिवन वागयलें. कित्याक शीत जेवन जिरोवचें त्राण तुमकां नातलें. आतां जाल्यार तितलें त्राण तुमकां ना, कित्याक आजुनूय तुमी मनशा सैमाच्या थळार जियेतात. तुमचे मदें मोसोर आनी झगडीं आसासर तुमी आनीकय रक्तमासाचे मनशा सैमा प्रमाणे जियेतले म्हण जालें न्ही. जेदवां एकलो हांव पावलासो आनी एकलो हांव आपोलोसो म्हणटा, तेदवां तुमी आनीकय मनशा सैमा प्रमाणे जियेतात म्हण जालें न्ही. आपोलो म्हळ्यार कोण? पावल म्हळ्यार कोण? तुमकां भावार्थाक हाडून पावयलेले सेवाक मात्र. सुमयान आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे काम करतलें. हांवें बी रोयलें, आपोलोन ताका उदाक वतलें, पूण तें वाडाशें केल्लें देवान. तशें आसता बी रोयतलोय उदाक ओततलोय मुख्य न्ही. वाडाशें करता तो देव मात्र मुख्य. रोयतलो आनी उदाक ओततलो एकच शेवटाक वावुरतात. तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावरातिकीत माजोरी जोडटलो. आमी सर्व देवाचे सेवेंत सहा वावराडी. तुमी ताचें शेत, ताचेंच बांदाप. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्परान आपलें दास करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी परजा सर्वेस्परस आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपलें दायज कन ताणें विंचल्या ती खरीच भागी. सरगर्ता सर्वेस्पर सकला नदर घालना आसा. देखून सगळे मनशाकुळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळयवना आसा. तो आमचो आधार आनी आमचें ढाळ. ताच्या सवे आमच्या काळजाक कोर संतोष भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर
आमी पातयेन रावता. सर्वेस्पोरान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्पोरान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करून बंदेंत आसल्यांक सुटका दी. सर्वेस्पोरान म्हाका धाडला. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सिनागोगांतलो भायर सरून जेसू सिमांवच्या घरा गेलो. थंय सिमांवची सासूमाय कठीण तापान न्हिदली आनी तिचे खातीर तांणी ताचे लागीं उपकार मागलो. जेसून तिचे सरशीन उबो रावन तापाक फर्मायलें आनी ताप सुटलो. तक्षणच ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली. दीस बुडून येताना ज्या कोणाकर विविध पिडे रोगांची मनशां आसलीं तांणी सगळ्यांनी तांकां ताचे सरशीं हाडलीं. हर एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सगळ्यांक गूण केली. सबारा भितरले देवसारी तूं देवाचो पूत म्हणून बोब घालीत भायर सन गेले. आपूण क्रिस्त म्हूण ते जाण आसले देखून जेजू तांकां बेस्टावन उलोवंक सोडिनातलो. दीस उजवाडतच नर मनीस नातले एकसुरे सुवातेक तो भायर सन गेलो. पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसले कडेन आयलो. आपणाक ताणें सोडून वचनाये म्हणून ताणें ताका आडावंक पळयलें. पूण ताणें तांचे लागीं म्हळें, हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करूंक जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. उपरांत तो जुदयाच्या सिनागोगांनी प्रसंग करीत आसलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करूंक जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. जेजू क्रिस्ता थंय भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक काणी अशी आसा. एका काळार मनशाचे शेगूण
एका कुद्र्यार जियेताले आनी त्या कुद्र्यार एक पोटी भिरांकूळ वारें वादळ मारून सुरू जालें आनी ह्या वेळार तांकां जागवणी लाभली तांणी तो कुद्रो सोडून वचूंक जाय आनी ह्या वेळार मनशाचें शेगूण मेळिल्ल्या दोणींनी बोटींनी तारवांनी तांणी वचोंक सुरू केलें निमाणें त्या कुद्र्यार उरलो मोग मात्र मनशाचो शेगूण व्हरतो शेगूण मोग तो उरलो आनी ह्या वेळार मोग वचोंक तयार जाता आसतना खंयची बोट जावं ती दोण जावन येवना निमाणें एक तारू पळयता आनी तारू लागीं येता आसतना मोग म्हणटा हांव तुज्या तारवार येतां तें तारू म्हणटा हांव ग्रेस्त काय हांगासर मोगाक सुवात ना आनी तारू वेता उपरांत दुसरें तारू येता आनी तें तारू सयत म्हणटा मोगाक हांव कपटपण संवसाराच्यो फोटी हांव देखून हांगासर मोगाक स्थान ना देखून तेंय तारू वेता तिसरें तारू येता भेंबिरांत आनी मोग म्हणटा हांव तुज्या तारवार येतां पूण भेंबिरांत म्हणटा हांवूच भियेतां म्हाका भें लागलां आनी तुका कशें हांव व्हरचें तें तारू वेता आनी मोग आनीकी राखण आसतना चवथें तारू येता तेणें आनी तें तारूच मोगाक सांगता अळ्या म्हज्या तारवार जागो आसा ये आनी मोग कितें म्हूण पळयनासतना खंयचें तारू म्हूण पळयनासतना तें तारू सोडता आनी इल्लो मुखार वता आसतना मोग विचारता त्या तारवाच्या मनशा लागीं हें तारू कोणाचें ताका त्या तारवा वयले म्हणटात हें तारू म्हळ्यार वेळ संवसारांत ग्रेस्तकायेंत मोगाक स्थान ना कपटपणांत स्थान ना आनी भेंबिरांतीन मोगाक स्थान ना मोगाकचें नीज म्हत्व कळचें वेळान मात्र देखून वेळार हें तारू आयलें तुका आनी तुका ताणें बचाव केला मोगाळ भाव भयणीनो देव मोग जावन ह्या संवसाराक आयलो आनी संवसाराच्या ग्रेस्तकाये मदें कपटपणा मदें भेंबिरांते मदें तो आमचे मदें आयला आनी आपलो वेळ हो देव मोग जेजू आमचे मदें वांटून घेता देखून जेजू म्हणटा हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें प्रगट करूंक जाय कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला देवाच्या राजाची बरी खबर मोगाची बरी खबर ती देवाच्या राजाची बरी खबर मोग देव ह्या संवसारांत हर एकल्याक दिवंक म्हूण आयिल्लो कसल्या वर्गाच्या लोकांक देव आपलो मोग दिता आयच्या वंजलांत आमी आयकलें जेजू सिमांवच्या घरा गेलो थंय सिमांवची सासूमाय कठीण तापान न्हिदल्ली आनी जेजू तिचो ताप गूण करता दीस बुडोवन येताना विविध पिडे रोगाची मनशां ताचे लागीं येतात तांकां समेस्तांक जेजू गूण करता देंवसारांकी धांवन धांवन देंवसार लागल्या मनशांक तो बरें करता आनी हर एका वर्गाच्या लोकांक हो मोग पावता आनी आयचें दुसरें वाचाप आमकां सांगता सा पावलोन कोलोसे घरांत बरयल्या पत्रांतलें सा पावल म्हणटा तुमी आनीकी झगडीं कर आसात जाल्यार तुमी आनीकी मोस्त्रान बरोवन आसात जाल्यार तुमी ह्या संवसाराची कित्याक ह्या संवसाराची मनशां मासा रक्ताची
देखून मासा रक्ताच्या सैमाप्रमाणे तुम्ही जियेतात. एकलो म्हणटा हांव पावलो असो, आनी एकलो म्हणटा हांव आपोल्लो असो, आनी मुखार सून सा पावल म्हणटा हांवें रोयलें आनी आपोल्लोन उदक घालें, पण निमाणें ताका वाडवळ दिल्ली सोम्यान देवान. देखून देवाच्या सेवेंत आमी साव रेडी जाता. आमी देवाचे शीस सोम्याचे पाटलावदार जाता. देखून ही बरी खबर, मोगाची बरी खबर, ताचे शीस आनी ताचे पाटलावदार जाल्ले आमी समेस्तां वांटून घेता ह्या संवसारान. कित्याक रक्तमासाच्या ह्या संवसारान ग्रेस्तकाय भरून गेल्या. रक्तमासाच्या संवसाराक कपटपण, फटकिरें, पळकूरपण हें सगळें भरून गेलां. भिरांतीचो उजो पेटोवन आसा. आनी थंयसर क्रिस्ताच्या पाटलावदारान मोग दिवंक आसा. देखून जेजून म्हणलें हेर शारांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करूंक जाय, कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. आज आमी सा पाद्रे पियोचें नोवेन करता. सा पाद्रे पियो मुखांत्र आमकां लाबले उपकारांक देवाक आमी अर्गां पाठयता. सा पाद्रे पियो देवाचो मोग जावन, क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन, देवाचो शीस जावन ताणें आपलें मिसांव ह्या संवसारांत मुखारून व्हेल्लें. ताच्या हाताचेर आनी ताच्या कुडीचेर केदाळा ते स्टिग्माता. क्रिस्ताच्या कुर्साचे गाय कंसल्ले त्या दिसा ताण तो कश्टालो. पयलीं ताण तो कश्टातलो पिडेन, पण हांगासर विशेष मापान तो कश्टालो. जाल्यारय लोक ताचे लागीं हारी हारिणी येवंक सुरू जालो कुमसारा खातीर. ताणें बेटोवच्या त्या मिसांत आपणाची बेटवणी करचे खातीर, ताचे लागीं विनवणी करचे खातीर, देवाक अर्गां पाठोवचे खातीर लोक येवंक सुरू जालो. आनी त्या वेळार आसलो पापा साहेब, पापा बेनेडिक्ट 15वो. पापा बेनेडिक्ट 15वो म्हणटा सा पाद्रे पियो एक असाधारण व्यक्ती. तो साधारण व्यक्ती न्ही, तो असाधारण व्यक्ती. ह्या संवसाराक देवान दिल्लो एक अप्रूप मनीस, एक अप्रूप मनीस. आनी पापा साहेबाच्या ह्या उतरांकाल लोकांचो भोगतिकाचो जोमो सोडलो. पूण 1921 इसवेन पापा बेनेडिक्ट 15वो अंतरलो. आनी त्या उपरांत पाद्रे पियोच्या जिणेचेर पवित्र सभेचे नेम सडले. लोक सडत वेता आसतना पाद्रे पियोच्या जिणेचेर पवित्र सभेन एक दोळो दवरलो. देखून लोकांन ताचे लागीं येवचें, कुमसार जावचें, पवित्र मिसांत बेटवणी करची, हें सगळें पवित्र सभा पळोवन आसली. आनी त्या वेळार पवित्र सभा सा पाद्रे पियो थंयसर तावन वर्ग करचे म्हणून मुखार सरता. ह्या वेळार पाद्रे पियो म्हणटा हांव खंयचे घडये ह्या जाग्यार हांव वचूंक तयार आसा. हांव पवित्र सभेक खाल जाता. पवित्र सभा म्हजी आवय. आवयन एक तापाड दितना आमी तें मोगान घेवचें न्हय. पूण लोक भक्तीक यात्रेक सोडून येता आसतना तांचो दबावी चड जालो. तांणी पाद्रे पियोन थंयच्यान वचूं नजो म्हणून तेच कव्यांता मुखांत्र लावलो. आनी ह्या वेळार निमाणें 1931 इसवेन मे म्हयन्यांत पवित्र सभेन सा पाद्रे पियोक वर्गांत तरना. पूण ताणें आसल्या जाग्यार परगट मीस भेटोंक नजो. लोकांक ताणें कुमसारान मेळोंक नजो. आनी खंयच्याय तरान लोकांक तो मेळोंक नजो म्हणून पवित्र सभेन एक नेम घालो. आमी आमच्या ह्या प्रस्तुत स्थिती खातीर सील डावन म्हणटा. सील डावन अशें पाद्रे पियोक 2 वर्सां लोकां लागीं मेळोंक नासलें. सील डावन तो जाल्लो.
1930 आनी 1931 1930 आनी 3 पर्यंत 2 वर्सां तो भितरच उरलो. पूण लोकांचो भक्तींकाचो संको उणो जालो ना. तांची मागणी, तांच्यो विनाती आनी तांणी त्या जाग्याक भेट दिवचें तो लोक सोडलो. निमाणे पवित्र सभेन 1930 आनी 3 तांणी गेल्लो नेम फाटीं काडलो. आनी ह्या वेळार पाद्रे पियो परगट तरान लोकांक मेळ्ळो. आनी ह्या वेळार पापा पियूस 12 म्हणटा, वसा तुमी पाद्रे पियो लागीं. मोगाचो सूर्य तो, त्या मोगाची धाव तुमकां मेळोवन दी. आत्मीक उजवाड तुमकां लाबोवन दी. तुमच्या पातकाचो खळोक पयसावन दी. त्या प्राजिताच्या सक्रामेंता मुखांतर, कुमसराच्या सक्रामेंता मुखांतर देवाचो अणभव तुमी जोडा. वसा पाद्रे पियो लागीं म्हणालो पापा पियूस 12. अशें देवाचो मोग पाद्रे पियो मुखांतर सर लोकांक लाभलो. संवसारांत ग्रेस्तकाय आसा. संवसारांत जायतें कपटपण आसा. संवसारांत जायती भेंबिरांत आसा. संवसारांत जायतें वायट आसा. पूण पाद्रे पियोन देवाचेर दिश्ट गेल्ली. देवाचो मोग तो देखून देवाचें काम तो मुंदरसून गेलो. जेजू ह्या संवसाराक येता आसतनाय संवसारांत जायती ग्रेस्तकाय, जायतें कपटपण, जायतें भिरांत, भेंबिरांत, जायतें वायट आसलें. पूण जेजून देवाचें काम करत गेल्लो. कित्याक जेजू म्हणटा, हेर शारांकी देवाच्या राजाची बरे खबर हांवें परगट करूंक जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. देखून मोगाळ भावण आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज आमी हांगासर आयल्या. आज जेजू वंडो म्हणून म्हाका आनी तुका दिता आनी म्हणटा, गे बाबा भयणी वो वंडो, हें म्हजें मांस. संवसारांत जायतें वायट आसा. पूण जेजूचो पाटलावदार जावन, जेजूचो शिश जावन तुवें बरी खबर परगट करूंक आसा. गे वो वायन, हें म्हजें रगत. तुजे कुडींत आनी म्हजे कुडींत वालचें रगत. कशें म्हजें रगत मनशा कुळाचें पाताक उणें करचे खातीर हांवें भेटयलेलें. आनी आज तुजें रगत, तुजी जिणी, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या समाजींत, तुवें जिवनच्या परिसरांत आसलें वायट उणें जावचे खातीर, मोग चड आनी चड पसारचे खातीर तें भेटयलेलें जावं. देखून मोगाळ भावण आनी भयणीनो, सांव पाद्रे पियो आज आमकां एक वर्ती देख. जेजून म्हणलें बरी, हेर शारांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करूंक जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. पाद्रे पियोनी हेंच देवाचें उतर आपल्या जिवितांत परगट केलें. हेरांक हांवें बरें करूंक जाय. देवाचो मोग हांवें वांटूंक जाय. देवाची काकूळट हांवें तांकां दिवंक जाय. आनी ताणें आपल्या जिवितांत करून दाखयलें. आज आमकांय तें सापण लाभलां. संवसारांत जायती ग्रेस्तकाय आसा. संवसारांत जायतें कपटपण आसा. संवसारांत जायतें बेंबिरांत आसा. ती 3 तारवां आयिल्ले बरी. त्या 3 तारवांनी मोगाक सुवात मेळोंक ना. पण निमाणे मोगाक जागो मेळ्ळो. वेळ ह्या तारवार. आज आमचो वेळ. आमकांय वेळ दिला देवान. हो वेळ मोगाक आमी वापरता. आनी मोगाक वापरले वरवीं देवाचें मिसांव, पाद्रे पियोचें मिसांव ह्या संवसारांत आमी मुखारून व्हरता. सोम्याची उतरां परत आमच्या मोतीक आमी हाडया. हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करूंक जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. देवाचो मोग आमी जावन, देवाचो मोग हेरां थंय वांचचें, देणें आमचें जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागुया. आमेन. जीवन मुझे सोमिया वर्थे देणे माका संसारिया परिणा जावं एक करे बलिदान. जेजू
सोरो बदलून मासारता गोवा उंडो दाका सोरो बदलून मासारता जीवन मुझे सोमिया वरते देणे माका संसारिया पयना जावं एक करे बलिदान म्हज्या मोगाळ भावंडो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानवत तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी खेपूर सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुज्या सेवका सांपियोसो उगडास काडून आमी हीं दाणां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनच्या जिविताक व्हरून पावो. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळ आनी सरतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या संता भोगता सवे तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम तुज्या देण्या सोमुकून. तुज्या भक्ता सांपियोचे चिन्यद्वारवी तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणींत एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे सक्तीदार जावं ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन एकाच ताळ्यान आतां गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय.
सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेच्यावान जातस ताणें काल्स घेतली. तिका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Pavarta so good. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सभा करूंक आमकां फोव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पेद्रो पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येसाके वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धोरण मरण पावल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाचे माये संगती, भगेवान जुजय तिचो पती, भगेवान धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर आसिसेच्या सांत फ्रांसिसा आनी सांत क्लारा, सांत आंतोनी, सांत पाद्रे पियो बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितां स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटाय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पद आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ले आमी सर सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. खंयसर वचो हांव सोदून करो उजवाड, तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उरता. खंयसर वचो हांव सोदून करो मायपास, तूं तीश म्हजो सोमिया, तुजो मोग म्हजो उस्वास. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा,
सर्वा देवा आमच्या मोगाळ बापा सासनीक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय सांपियोचे आदर्श आमी घेवं आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवं आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेंत जीवन सरूं कृपा दी म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. चितकली आमी बघाव्या सर्वेस्पोर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी सांबाळू आमेन. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन. सर्वेस्पोर तुमी सांपियोचे दवरली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादी करूं आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन. वसून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवान पाद्री पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या आशिसीचे ते दुर्बळ वाटेन विधेयपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेंक सदा कुर्साचो कुरो जोडलो भाग्यवान पाद्री पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या सांपियो आम्हा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावलोंचे खातीर देवा तुवें कापुजिनी आसाक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें ताच्या विनंतेन कितें हांव त्रेगून मागतां ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत ती एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमीन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें आपले हांव बोडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर उस्मोड गूण जावंक तेगां सणांनी भलायकी बरी जावंक दोगां सणांनी तशेंच डायबिटीस नॉर्मल येवंक 5 सणांनी थायरॉयड गूण जावंक तेगां सणांनी कॅन्सर गूण जावंक 6 सणांनी भुरग्यांचें देणें फावो जावंक 2 जाणांनी ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावंक एकल्यान तशेंच दिश्ट पाटी मेळोवंक 2 जाणांनी तकली पडापड रावोवंक 3 जाणांनी कानाची दूख रावोवंक एकल्यान तशेंच एसिडिटी आनी गॅस्ट्रीक गूण जावंक 2 जाणांनी एलर्जी गूण जावंक एकल्यान मागोवंक सांगलां तांचे सांगाता आमच्या खासगी जिवितांत सबार ते सांव आसात आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाची मनशां
सभा रितींच्या पिड्यान कोसटून आसात सर्वांचे मागणे सर्वांची तेसवां पाद्रे पेच्या मुखांत जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरेकर पेण बरलेसम तुजे संगाता आस्ट्राम तर तुस देवंस देव फॉल जग्स चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बापां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सुरवता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे रावपात येता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत सावन तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नांवे मागता तें म्हाका फोव कर. शिकोंक बरी मोत मेळोंक एकल्यान तशेंच बरें काम मेळोंक दोगां जाणांनी बरी सैरीक मेळोंक तेगां जाणांनी जाग्याचे समस्ये पर्याय जावंक तेगां जाणांनी आमाल पियोन सांडूंक दोगां जाणांनी कश्टान वरां पाशार जावंक दोगां जाणांनी घरांत कुटुंबांत आसले आर्थीक समस्ये पर्याय जावंक दोगां जाणांनी रीण फारीक जावंक एकल्यान पयन बऱ्या तरेन जावंक दोगां जाणांनी दिल्ले पयशे फाटीं मेळोंक एकल्यान घर फ्लॅट जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक दोगां जाणांनी तशेंच काजारी चोड्यान एक जावंक एकल्यान कुटुंबान बॉक्सांनी येवच्याक दोगां जाणांनी मागोवंक सांगलां. तांचे सांगाता आमची इतर त्या सवां जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबांत घरांत ना समाधान आसा. एकामेकाक बॉक्सांनी दिवंक आमकां कश्ट मारतात. एकामेकाक सांगाता मोगान जियोंक मोगान रावोंक आमकां साबार संगती अडखळ जातात. पाद्री प्रिय मुखांत आमच्या जिविता जाय अशी सर कृपा बेसांव आशिर्वाद सोसाय जेजू कडेन आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरेकर पेण बरलेसम तुजे संगाता आस्ट्राम तर तुस देवंस देव फॉल जग्स चेंजेस भगवंती मरिये देवाचे मये आमा बापां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सुरवता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रावपात येता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत सावन तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशिनात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो म्हाका आसा. खाम मेळ्ळ्याक एकल्यान देवहरगां दिल्यांत तशेंच कार्य बऱ्यान जाल्ल्याक दोगां जाणांनी मगलो उपकार मेळ्ळ्याक दोगां जाणांनी बाळतेर बऱ्यान जाल्ल्याक एकल्यान तशेंच भुरग्याचें देणें फोव जाल्ल्याक एकल्यान विसां मेळ्ळ्याक दोगां जाणांनी भलायकी बरी जाल्ल्याक एकल्यान देवाकरकां दिल्यांत. आमच्या कुटुंबांत साबार आशिर्वादां बेसांवां आमकां देवातान प्राप्त जाल्यांत. घरांत संतोश समाधान आमकां आसा. पाद्री प्रिय मुखांत साबार मागणी आमची जेजून आयकल्यांत. देवाकार गांधीन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं,
तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Man bere कृपेन भरले सुम तुझे संगात आश्रम तर तू सदैवन सदैव फळ जगशील जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिम बापा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे रांपात येता. येजूच्या पवित्र काळजा कसला ते दाया दाखे नसन रावचे तुका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांचे जी काकूळ दाखय तुझी आणि आमची मवाळावे मरियेच्या दुखेस्ताने दुलोबी काळजा मरी पात आम्ही तुझ्या लागी मागची ती कृपा आमकां लाभय. नमान राणये काकूळ तुझे माये नामान आमच्या जीव अमृत आणि भरोशा आम्ही तुका उलो मारताव आमी परदेशी वेची बाळकां या दुखाच्या कोणांत आसताव. अस्कार उस्कार सनाम करदान करता तर तो आमच्या शिकायत जे काकुळचे दोळे आमचेर पडटी आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय येदाळी अमगाळी दुलोबी आमकां मरिये. सांपियो आमा बसूत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो हांव बाबाय कलतो जावन चियेल्ल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो कश्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो फ्रांस आसीच्या पाटलावदारा आमा बसूत विनंती कर. सांपियो कापुचिन वर्दिशा अलंकारा आमा बसूत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशवांच्या गायनी नेटयलेल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो युकरिस्तीन भक्तीन भरलेल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंतांत मुखांतर बापाचे काकूळ दाखयलेल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा बसूत विनंती कर. सांपियो मागण्यान तिरासन सांबाळल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो जे संदीपणान कलतो जाल्ल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो सूर्यासकांक आदर्श जाल्ल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो आत्म्याच्या बाचवे खातीर वावुरलेल्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आमा बसूत विनंती कर. सांपियो गरजेवंतां दक्षिण पावच्या आमा बसूत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मारतेलांच्या भरवशा आमा बसूत विनंती कर. सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा आमा बसूत विनंती कर. सांपियो आमा बसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावजावचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांपियोक समर्पित एक आपोवणे दिवन विविध कृपे देण्यानी भरलोय आनी भगवान फ्रांसासच्या शेतांत क्रिस्ताच्या जगजावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्यावरूय आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत तिरासनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्यानी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळू. आमेन. सर्वेस्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्वर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सरपद फेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वावो देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचितान जेजूक वेंगो शांतीचे हातेर जालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा चलच्या कामी देखीन तुझ्या मोगाळ पुत्रा सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. भगवान क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.